सर येवकार आयज सर काप्रेश्वर देवस्थान जी कमिटी आसा पर्वरीम तर आयज तुमी तेजे प्रेसिडेंट आयज तुमी प्रसादांक गेलेले कितें जालें ते प्रसादांक? जय काप्रेश्वर। आयज आमचो वेताळ जो श्री देव वेताळ मुळगांव जे आमी काप्रेश्वराचो जावं ह्या गांवांत कितें बऱ्या वायटाचो आमी जो प्रसाद स्पेशल आमी तरी घेवंक वयता त्या देवा कडेन आमी आयज प्रसाद घेवंक गेल्ले। स्पेशल प्रसाद घेवंक गेल्ले आमची जी कमिटी आहा जी काप्रेश्वर देवस्थान जी आहा ते काप्रेश्वर देवस्थानची समिती कमिटी आहा त्या कमिटी मार्फत आनी जे लोक भावीक आसा काप्रेश्वर देवस्थानचे जे देवाक मानपी जे उत्सव कमिटी आहा ते आमी सगळे मेळोन आयज देवाक थारल्या प्रमाणे जे देवाची विटंबना केल्या आनी देवस्थान आमचें उद्ध्वस्त केलां त्या निमतान देवस्थाना खातीर देवा खातीर आमी प्रसाद घेवंक आमी हांगासर आमच्या मुळगांव प्रसाद घेवंक गेले आनी प्रसाद आमी वांगडा सगळे आसले कमिटीन ते प्रसाद लायलो आनी प्रसाद देव कमीत ते कमी 1.5 वर हे देव हो प्रसाद जावंक ना आनी देव उलोवंक ना अशें कितें कितें देवाक विचारलें आमी हांकां बाकीच्या ब्राह्मणांक जावं बाकीच्यांक सगळ्यांक विचारलें की देवान हो प्रसाद टायम कित्याक लागलो की देव हो दुखावलेलो आहा सगळ्या वाटेन देव दुखावलेलो म्हणजे सगळे देवाचे जे प्रसाद लायलेले आहा आमी ते देव दुखावलेले आहा म्हणजे जो काप्रेश्वर दुखावलेलो ब्राह्मण दुखावलेलो तसोच जो देव वेताळ आमचो मुळगांवचो जे देवाक आमी मानता सगळे आमी काप्रेश्वराचे जे आमी जे विधी जी सुरवात आहा उत्सव जो आहा तो जाता त्या उत्सवाक आमी सगळे आमी प्रसाद घेवन आमी काप्रेश्वरा कडेन देव आमचो वेताळा कडेन वयता मुळगांव तेणी सांगलें की देव सामको सगळे देव दुखावलेले आहा त्या खातीर आमकां वेळ जाता आनी जेन्ना देवान उलोवंक स्टार्ट केलें 1.5 वराच्या उपरांत की जो प्रसाद आमी घेतलो 2-3 तरेचे प्रसाद 3 तरेचे प्रसाद घेतले ते 3 तरेचे प्रसादा भितर एक तर आमी देवा बद्दल घेतलो आनी ब्राह्मणा बद्दल घेतलो सुरवात केली आनी आमकां सांगलें गेलें की प्रसाद लागलो की ब्राह्मण सुरवात ब्राह्मणाचो घेवन ब्राह्मण थंयच आसा ते वडाचे एक पाळ मूळ उरलेलें आहा पाळ येयलेलें आहा ते पाळ उरलेलें आहा तो पाळ हो वडाचो वंश आनी त्या जागेर ब्राह्मण उरलेलो आहा आनी ब्राह्मणान दवरलेलें आहा। दुसरें आमी काप्रेश्वराचो घेतलो की काप्रेश्वर बाबा थंय आसा कित्याक काप्रेश्वरा हेंच्यांनी येयलो आनी थंय खंय तरी दवरलो तेंच्यांनी सांगलें की अदृश्य शक्ती ती मुर्तीचें एक रूप आहा तें एक रूप तेंच्यांनी येयलें पूण तो देव आहा अदृश्य शक्ती ती थंयच आसा थंयच आसात लोकांक जे आशिर्वाद दिवपाक आनी लोकांचें बरें करपाक आनी मागीर आमी खुबश्यो गजाली चालले तितून आनी एक गजाली चालली जी देव जे विटंबना करून जे ऑर्डर कसली नासतना कोणाक कांय सांगिनासतना इन्फॉर्म करनासतना एक वडाचें ओके पूण जे देवस्थान आहा जे काप्रेश्वराची मुर्ती जी आसली जे काप्रेश्वराचें एक रूप आसलें तें तेंच्यांनी येयलें म्हणून आमी त्या खातीर विचारलें की देव थंयच आसा कशें की आनी जे येयलें जे व्हरपाक जे लोकांनी साथ दिलो जे व्हरपाक लोकांनी जे काडून येयलें आनी सगळे जे लोक आसले तेंचें कांय कितें तेंचें बरें जातलें वायट जातलें कांय कितें की आमकां पळोवंक जाय आसलें की देव थंय खरेंच जागृत आसा देवान दाखयलेलें जागृत आसा म्हणून आनी त्या निमतान आमी विचारलें की देव तांकां कशें कितें आहा तांकां देव तेंच्या फाटल्यान कसो आसतलो की तेणी सांगलें की देव तांकां योग्य तें फळ दितलो तांकां जो धोको आसतलो जो धोको तांकां केन्ना कहो कितें सलमातलो आनी केन्ना कितें कळटलो तो देव दाखोवन दितलो बेगीच्या बेगीन दाखोवन दितलो कित्याक अशी विटंबना खंयसर हें हिस्ट्री ब्लॅक डे म्हणून येता एक काळो दीस गोंयचो 1 मार्च आनी 2 मार्च ह्या मदीं देवाची कोणाक सांगिनासतना जी मुर्ती येयली उखलून आनी जे देवस्थान आमचें नश्ट केलें तो आमचो म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान पोर्तुगीज जे गोंय मुक्त जालें तेज्या उपरांत हो पयलो हो क्षण आनी पयलो दीस आसतलो हांव म्हणिना डेवलपमेंट तुमी करा जाय तें करा ते डेवलपमेंटाचें म्हाका आनी कांय उलोवपाचें ना की डेवलपमेंटाच्या निमतान आनी थोडे हितून कितें तरी पॉलिटिक्स आहा हें सगळ्यांक आयकूंक येता आतां आनी लोकांकूय कळ्ळां की कितें तरी आहा म्हणून हें देवस्थान काडून येयलेलें आहा हे खुबश्यो गजाली हे फुडें घडपाच्यो आसा आमी प्रसादूय घेतलेलो आहा की आमी थंय रावूंक ना आमी घेतलेलो प्रसाद की देवस्थान जें काडून येयलें त्या खातीर गांवांत जे जो वायट काळ ची वायट कितें तरी शक्ती हें निर्माण जावची न्हू म्हणून आमी प्रसाद घेतलो आनी देव खंय आसा आनी देवा खातीर आमी जी कमिटी आहा ही कमिटी केल्ली
ती कमिटी कितें करतली आनी कित्या खातीर हें आमी विचारूंक गेल्लेले. सर आता काप्रेश्वराचो जो तुम्ही प्रसाद घेतला, कौल घेतला, काप्रेश्वराचें कितें सांगलां म्हटल्यार खंय म्हणून त्याच प्लेसीर आसतलो काय दुसऱ्या अशें प्लेस बीन अशें तुमी पयल्या बीन? ना, आमी आतांच सांगलां तुमकां की काप्रेश्वरचें एक ग्रूप आहा ते थंयसरूच आसा, ते थंयसरूच आसा एक ग्रूप, आनी ब्राह्मणाचें एक ग्रूप थंय आसा. आदीं जें कितें आसलें तुमी म्हणटा थंयच आसतलो नासतलो, म्हणजे थोड्यांचे विचार कितें आहा, थोडे म्हणटा जी मुर्ती जी आहा देवाची, ती देवाची मुर्ती खंय येयली की देव थंय आसतलो, तशें नासता तें, तशें नासता तें. आदीं गांवांनी हे राखण देवता आहा, खुबशे गांवांनी वचा, इवन शेजारचे जो आमचो स्टेट आहा महाराष्ट्रा, ते महाराष्ट्रान बीन वचून पळया तुमी, थोड्यां कडेन थंय जाग्यार, इवन गोंयान खुबशे जाग्यार अशें आहा की मूर्ती ना, देवाचें एक रूप तेंच्यांनी दाखोवंक ना, तें अदृश्य रूप. आमी हांगासर एक थंयसर ते मूर्ती ना, पूण देवा कडेन ते रावंड मोठे मोठे फातर धरून जे मानाची थोडे एक मान बाबा देवाक हांगासर दिवचो, हे जागे दाखोवन थंयसर तेंच्यांनी देवाक एक मान दिल्लो, देवा कडेन थंयसर हें दाखयलेलें. पण आतां कितें जालां, देवाचें एक रूप दाखोवचें आनी ते मानाचे जागे थंय सायडीक आसचे, हें म्हणजे सगळे कडेन जाल्लेलें. देवाचें रूपां हाडून दाखयलेलें आहा, हे बाबा देवाचें एक रूप आहा, हें आसूं शकता. सर कन्सल्ट MLAन एक लोकांक व्हरोन CMाक मेळयलेले जे पोरवोरचे स्थानीक आसले ते, आनी तेंच्यांनी काल दिसता एक सुकूर थंयसर एक प्रसाद घेतलेलो तिस्काच्या एका मंदिरान. तर हेजेर तुमी कितें म्हणटा? ती म्हणटा एक देव खंय तिंका जाय म्हणटा, अशें कितें तरी आयकपाक येयलेलें, हेजेर कितें म्हणूंक सोदता? देवा बद्दल हे प्रसादा बद्दल जें आहा तुमी म्हणटा तें म्हाका कांय खबर ना, म्हाका कोणी सांगून वचोंक ना. जो प्रसाद आहा तो प्रसाद घेवपा खातीर कोण गेले, कितें गेले, आमची कमिटी जी आहा काप्रेश्वर देवस्थानची जी कमिटी आहा, आयज जी कमिटी आयज वेताळा कडेन आमी गेले आनी ते वेताळा कडेन प्रसाद घेतलो. तेन्ना प्रसाद घेवच्या पयलीं हांव जाणा, हेच्या पयलीं आमची कमिटीच वचून घेताली, देवाचो उत्सव आसतलो, 5 ते 6 जाण लोक वयताले आनी प्रसाद घेताले. आनी म्हाका तर खबर आहा हेच्या पयलीं जे मुळगांव जे वेताळ आहा, ते वेताळाची कमिटी आहा, देवस्थान आहा, देवस्थानचो ब्राह्मण आहा, भट आहा, तो सुद्दां सांगतालो की देवस्थाना खातीर जो प्रसाद घेवंक सोदता, देवस्थाना खातीर जो प्रसाद घेता जाल्यार तुमी कमिटी, मेन कमिटी येवची, आनी कमिटी वांगडा 10, 100, 500, 1000 लोक गांव येयले उपकारता, पूण तुमी कमिटीचे कोण अध्यक्ष आसता आनी कमिटी वांगडा जे बाकीचे पदाधिकारी आसता तेंच्यांनी येवन घेवची रितसर, नाल्यार कोणी येयले आनी प्रसाद घेतलो सारकें न्हू तें. तो ते सांगतालो की कोणाच्या घराचो प्रसाद तूं घेवं शकना, आपल्या घराचो प्रसाद तूं घेवं शकना, पूण तशेंच आहा तें. सर आतां तुमी ब्राह्मण म्हटला, ब्राह्मण खंयचेर आसता चडसो? ब्राह्मण खंयचेर आसता तो प्रसाद घेवन पोवचो पडटा. ना, आतां जे वड कापला तेजेर ब्राह्मण आसलो तो? आमी जाणट्यांनी आमकां सांगल्या प्रमाणे, प्रसाद दिल्ल्या प्रमाणे ब्राह्मण थंय आसलो, आनी फाटल्या दिसांनी आमी जानेवारीच्या पयल्या आठवड्याक आमी प्रसाद घेतलेलो आनी खुबशे चवकशी केल्ली आनी तितून सांगलेलें की ब्राह्मण अजुनूय थंय आसा. आनी आयज पासून आमी प्रसाद घेतला ते सांगता की ब्राह्मण अजुनूय थंय आसा. बाकीच्यांनी म्हाका काय उलोवपाचें. आतां तुमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो? फुडलो स्टेप्स कितें, प्रसाद जाल्लो आसा आनी फुडलो स्टेप्स म्हणजे जो गांव आमचो आहा, गांवांची कमिटी आहा देवस्थानची, आनी थोडे देवाक मानपी लोक आहा, तांकां आमी थोडे विचारतले, कित्याक जाणटे बिणटे आहा ह्याच प्रसादाक थोडे येवंक, म्हणजे हेल्थ प्रॉब्लम आहा थोड्यांक, ते येवंक पावना, पूण तांकांय म्हाका आमकां विचारूंक जाय न्हू. तेंच्यांनी थोड्यो गजाली पयले आयकल्या, आमी तांकां पयलीं फोन मारून सांगलें की बाबा प्रसाद जालो असो, आनी तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे आमी प्रसाद घेतलेलो आहा. तेंच्यांनी कशें खंय देवाक विचार आनी कितें कितें आनी जाणकारी आमच्या वांगडा प्रसाद घेवपी आसले. ओके. आतां जे व्यक्ती पोरवोरचे काल प्रसाद घेवपाक थंय गेलेले तेंच्या बद्दल कितें सांगूंक सोदता तुमी? म्हणजे हे कितें पॉलिटिक्स अशें दिसता तुमकां? हांव कितें म्हणून सांगू, म्हाजे कडेन काम मेळोन वचोंक ना की देवाचे भक्त जण. तुमचो खंय एक WhatsApp ग्रूप आहा खंय, आनी तेंच्यांनी खंय तुमकां WhatsAppar मेसेज घातलेलो खंय, अशें म्हणटा कार्तिकाक जाय जाल्यार तो येतलो खंय प्रसादांक, अशें आमकां एकड्यान म्हटलें म्हणून म्हणटा. देवाची फकाणां करूंक लागले ते, देवाचे खूब फकाणां करूंक लागले. तेंचें कितें जालां, हार नासता म्हणून गायंडोर नाचूंक लागला. गायंडोराचें लायफ आनी हाराचें लायफ कितें आसता तें तांकां सगळ्यांक खबर आसा, अशें करचें न्हू, खरेंच करचें न्हू. कित्याक WhatsAppच्या ग्रुपार आहा, हें आहा तें आहा. ती म्हणटा तुमी खंय मेसेज घातल्या म्हणटा, पण ताका काप्रेश्वर देव जाय तर तेणी
त्या प्लेसीर येवंक जाय आसलो म्हणटा प्रसादांक ताका स्पेशली आपोवंक जाय कित्याक म्हणजे एक चलता कितें तेंच समजना तांकां हांव न्हू देवस्थान जो आहा आमचो काप्रेश्वर देवस्थान त्या देवस्थानाक कसलो कसलो उत्सव जाता हांव उदळ सांगला उदक सकाळ उदक दनपारां प्रसाद जायना फुडें प्रेस घेतला कसलो कसलो उत्सव आसता देवाक कितें मान आसा देवा कडेन कसले हें जाता उत्सव जाता ते तांकां खबर आसा जाल्यार हांव नको म्हाका काय खबर ना तांकां कांयच खबर नासतलें आनी दुसरी गजाल अशें आहा की कोणी उबो रावलो हांव म्हणिना कमिटीक कितें आसता कमिटी जी आसा ही गोंयांत ही परशुरामाची भुमी ही मानली जाता आनी हांगा भरपूर देवतांचो हें आहा वास्तव्य आहा आनी देवांच्या आशिर्वादान सगळे फुडें सरता तांकां सगळ्यांक खबर आसा आनी जो प्रसाद आमी घेवन गेले ते आमी कमिटी म्हणून गेले कमिटी देवस्थानची आहा देवस्थानाक जे वांगडी आहा म्हणजे देवस्थानाक मानपी आहा ते सगळे मेळोन गेले आनी हो प्रसाद कितें आसा हो कमिटी जी आहा ती कमिटीनीच कितें आसा फुडें हें करून फुडें सरचें आसता कमिटीक खबर आसता कित्या खातीर प्रसाद घेवचो आसता आनी कित्या खातीर आसता तो हे लोकांक कांय खबर ना हो प्रसाद घेवप म्हणजे आमी ते तिसरो प्रश्न म्हणून सांगलेलो न्हू तो हे जे लोक गेल्ले प्रसाद घेवन गेल्ले हे लोक त्रास करता देवस्थाना खातीर देवस्थानाक त्रास करता हे त्रास करूंक लागले देवस्थानाक म्हणजे हे लोकांक आमी हेंच्या खातीर आमी एक प्रसाद घेतलो आनी त्या प्रसादाचेर आमकां सांगलें गेलें की हे लोकांक जे त्रास जातले जे कोण थंय गेलेले देवळान आमकां सांगिनासतना गेले आरे तुमी प्रसाद घेवन तुमकां कोणी हक्क दिलो कोणी मान्यता दिली हे जे लोक जे गेले हे म्हणजे हे लोक जे गेले ते देवाची फकाणां मारपाक काय खेलगिडी करपाक गेले आतां सांगलां हार नासता म्हणून गायणार नासचे न्हू देवाची चेष्टा करची न्हू तुमी म्हाका सांगून गेल्ले जाल्यार हांव तर म्हाका तर येल्लो ते वॉट्सअप ग्रुपाचेर हेजेर तेजेर म्हणटा ती फकाणां करता देवाची ह्या देवांची फकाणां करूं नाका हे आमी प्रसाद घेतला तें देव हेका सांगलें तांकां धोको आहा आनी धोको गावतलो तांकां सगळ्यांक गावतलो आख्या शासनाक गावतलो तेंच्या अशें प्रसादाचेर आमकां दाखोवन दिल्लेलें आहा सर म्हाजो एक लास्ट क्वेश्चन आहा जेन्ना हांगासर सगळीं प्रकरणां चलतालीं काप्रेश्वराक कन्सल्ट सरपंच खंयच दिसोंक ना तर हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा हांव ते सरपंचाचेर आनी कितें उलोवं तुमकां सगळें खबर आहा आनी MLA सुद्दां दिसोंक ना हांगा सगळें खबर आहा सगळ्यांक खबर आसा हितून कितें पॉलिटिक्स आनी कित्या खातीर तें ओके जाय जाल्यार हेंच्यांनी सरपंच काल सकाळीं तेंच्यांनी हें जाता देवाचें विटंबना जाताली देवाक काडून गेले म्हाकाय खबर आहा की सरपंचाची फॅमिली जी आहा ती संत समाज हेका मान दिता संत समाजाची जे आहा आमचे जे सच्चिदानंद जे संप्रदाय आहा ते संप्रदायाचे ते हिंदू अशें कट्टर हिंदू म्हणटा जाल्यार कट्टर हिंदू जाल्यार तुमी म्हणटा जाल्यार संप्रदायाक मान दिता जर संप्रदायाक वयता ही सरपंचाची स्पेशल सांगता आनी वांगडा जे आहा ते हांव नको काय कितें तें जे संप्रदायाक वयता जाल्यार तुमी ते ऑफकोर्स अवश्य ते देवस्थाना खातीर देवस्थान देव जो हाडटा हे काडटा ते देवा खातीर येवंक जाल्ली कित्याक हांव कित्याक म्हणटा स्पेशली की सरपंच हेजे तुमकां जाल्यार व्हिडियो धाडटा आमचे कडेन अजुनूय आहा की फाटल्या दिसांनी वटपौर्णिमा ही न्हू कालची वटपौर्णिमा जाली तेन्ना वटपौर्णिमेच्या उत्सवाक जावं आनी 2-3 कसले उत्सव जाले तेन्ना तेंच्यांनी यजमानपात केला सरपंचान जावं आनी एक मेंबर आसा त्या मेंबरांनी यजमानपात केल्लेलें आहा थंयसर आनी तुमीच जे देव काडटा जाल्यार तुमीच येयना जाल्यार आनी कितें सांगतले ओके थँक्यू सर देव बरें